त्या 40 करोड आशिल्लो अशे तरेचे ह्या गोष्टी आमी सगळे एकत्र जातात. कार्तिक कुंभेकर पयलींच्या वक्त्यांनी ताच्या जिवनांतलो जे कितें तो कसो वयर सरलो सगळी हाजो उल्लेख केलोच तो हांव जास्त वेळ घेना. दुर्दैवान ज्या दिसा ते आमकां सोडून गेले त्या दिसा प्रत्यक्ष दिल्ली आसल्यामुळे हांगा रावूंक शकलो ना आनी तेचे शेवटचें दर्शन घेवंक शकलो ना. मनाक खरोखरच दुख्ख आसा. पूण आज सुदैवान तुम्ही आयोजीत केल्या ह्या शोक सभेक येवपाची आनी तांकां आज ओळखपाची संदी आज मेळटा. हांव आयोजकाचें मनापासून अभिनंदन करता. परमेश्वर सगळ्यांक उत्तम असो जन्म दिता आनी ह्या जन्माचें सार्थक प्रत्येकान करचें अशी सगळ्यांची अपेक्षा आसता. खरें म्हणून गेल्यार एक सामान्य कुटुंबाक जन्म घेवन ह्या समाजाक आपलें नांव आनी ठसो कायाक घेवन जर गेला तर तो नांव कार्तिक कुंभेकर. सगळे तरेची पदां उपभोगून म्हणजे पंचायतीन फक्त पदां उपभोगली स्वता खातीर न्ही परंतु सामान्य मनशाचे गरिबाचे बरें जावचें कल्याण जावचें आपल्या त्या पदाचो उपयोग पंच जालो जिल्हा पंचायत मेंबर जालो जिल्हा पंचायतीचो चेअरमॅन जालो आनी ताणें रात दीस जे जे कितें ताका काम सगळ्यांनी दिलें तें काम प्रायोरिटीन ताणें आपलें कामां केलीं परंतु स्वताच्या खंय तरी खूब फाटीं रावलो आनी म्हणूनच अशाच मनशाचें नांव हें निश्चितपणे समाजाच्या मनाचेर पडून दवरलेलें आसता. कार्तिक बाब खूब वर्सां तसो दाद म्हजो संबंद नाशिल्लो परंतु जेन्ना तो जिल्हा पंचायतीचो चेअरमॅन जालो काही कामां खातीर ताचे कडेन सरळ वळख आशिल्ली. पार्टीचो कार्यकर्तो पार्टीचें काम ताचे बरोबर करतालो जास्त करून म्हाका बरोबर आसतालो आनी हातूंत त्या भुरग्याचो स्वभाव ताचो स्वभाव वेगळोच दिसतालो. पण समाजाक खरोखरच एकरूप जाल्लें अशें व्यक्तिमत्व म्हणजे हांव म्हज्याच फॅमिली खातीर न्ही तर समाजाच्या प्रत्येक मनशाक लागून म्हजें जीवन आसा हें ताची याद जाताली आनी म्हणूनच कसल्याय प्रसंगाच्या वक्ताचेर म्हाका खास करून याद करून दिसता जेन्ना 2021 जेन्ना 2021 जेन्ना कोरोनाची महामारी आयली आनी त्या वेळेचेर हो मनीस अक्षरशः तडफडटात. आमी कितें तरी लोकां खातीर करपाक जाय म्हणून तांकां बरोबर घेवन लोकांक खंय तरी अन्न मेळना हें मेळना त्या खातीर आमी कितें तरी करुया म्हणून दररोज हांवें म्हज्या स्वताच्या हातूंतल्यान पळयलें की खूब कडेन ते खंय तरी तांदूळ किंवा अशें तरेचें जें सामान हाडून पावोवपाचें काम जें आसा तें महाजन भाई असोळकर आनी तो हें सगळें फोर फ्रंटाचेर आशिल्लें आनी कितले दिसूच असलीच जिवाचेर परवान हांव करता. आज ह्या पंचायती आज हांगा आज टॅक्सी चालकाक आसतले किंवा आनी ते कोण जे आसतले अशें सगळे कडेन ताणी म्हणजे ताची ती वावरपाची जी पद्दत आशिल्ली फक्त देखाव दाखोवपा खातीर न्ही तर खरोखर जी आंतरीक तळमळ जी आशिल्ली तळमळ ती अनुभव वचून ते खरोखरूच ताका वालोर दिवप अशा पद्दतीची ताची तळमळ आशिल्ली. काप्रेश्वर प्रकरण आनी इल्लेशे लागले अक्षरशः तो वयल्यान लागले अशें मनांतसून जे काही प्रकरण जालें ताचो उल्लेख किरण बाबांनी केलो सगळ्यांनीच केलो. ज्या पद्दतीन ताचे भितरल्यान मन पेट्टालें ते तरी सोदुपाक रस्ते खेळटाले कारण तें जाग आगार ताका सहन जालो आनी परंतु जो पर्यंत परत ताजो जागो ताका दिवपाची हें जावचें ना तो पर्यंत हांव सोंसो बसचें ना अशें तेणें आशिल्लें आनी म्हणून ताची तळमळ करून म्हजे सारकें खंय तरी ताजें जें कितें काम आसलें बेगीना बेगीन जावचें म्हणून आमी सगळे झटले आनी ताणें आपलें काम तें करून घेतलें. परत कापेश्वराक आपल्या जाग्याचेर रावपाक लागलें निमित्त मात्र जाय पडटा परंतु सगळ्यांनी काम केलें परंतु हाजो सगळ्यांचो मोरको आशिल्लो तो आशिल्लो बाब कार्तिक कुंभेकर. परमेश्वर सगळ्यांक जे जे काही आसा जबाबदारी दिवन दवरली आसा जें जें कार्य आसा तेज्या खातीरच तें कार्य खूब आमी म्हाका आसता परंतु समाजाक खंय तरी एक धाडस दिवपी
समाजात व्यतिरिक्त मार्गदर्शन करीत असे काम जे असतात त्या कामाच्या जातात आणि कार्तिकान आपल्या जीवनात आपल्या फॅमिली करण्याची फाटी लावली असतली, आपल्या दैनिक फेरी फाटी लावली असतली, परंतु समाज बरोबर होतो गोवाईपर्यंत होतो या भावना ही भावना त्याच्या ओतप्रोत बनलेली असली की भावना काही आज ही भावना परत पोहोचायची संधी आपल्याला बरोबर आणि ते कार्य असेल या कार्य आपल्या सगळ्यांनी अशा पद्धतीची प्रेरणा देऊ समाजाच्या अंगी काहीतरी देण्या लागतात आणि मग समाजाच्या घटकाशी आमचीही काही कर्तव्य जे असतात ते कर्तव्य पण करपाची एक जे कार्तिकांना पोटाला मिळते त्यांना ही भावना प्रत्येकाच्या मनात उठू जाते आणि जे काम समाजासाठी केलं त्या कामाची आठवण आपल्या मनात उठली आणि त्याच्यापासून आम्हाला निश्चितपणे ही प्रेरणा मिळते आपण अजिबात तुम्हाला आणि म्हणून जास्त वेळ न देता तुमच्या सगळ्यांची वतीन माझ्या फॅमिलीचे वतीन आज कार्तिका श्रद्धांजली उठतो आणि कार्तिकाने घालून दिले जे आदर्श असतात ते आदर्श करून आम्ही सगळे देश धर्माचे काम आम्ही पुढे बोलूया आणि आमचा देश एकदम उच्च जागा वापरतात आमच्या सगळ्यांचे कॉन्ट्रीब्युशन सगळ्यांना कॉन्ट्रीब्युशन झालं ते काम निश्चितपणे अशक्य ना आणि म्हणूनच जे देशाचे काम समाजाचे काम हेच करूनच बघायचं आमच्या सगळ्यांना पुढे घेऊन वाचले तुम्ही सांगतात सगळ्यांना आयोजकांना धन्यवाद देतात कार्तिकात मनापासून श्रद्धांजली देतात म्हणजे दोन सोपे का आमच्या श्रद्धांजलीच्या निमित्तान सगळे कार्तिक बाबाचे चाहते जमलेले आहात त्यांना माझो माये मोगाचो नमस्कार. कार्तिका वांगडचो जो सहवास हो जो उगडास हो सगळ्यांनी हांगा आपापले परीन व्यक्त केलो. आमी सदांच म्हणटा हे संवसारान घेवन येयलें कितें जें तूं व्हरतलो पूण हे संवसारान केल्लें काम जें आसता केल्लें नांव जें आसता आनी कार्य जें आसता हें सदांच उगडास करपा सारकिल्लें आसता. आयज कार्तिक बाबान हे समाजान केल्लें काम राजकीय मळार केल्लें काम धार्मीक मळार केल्लें काम हें आयज हांगासर सगळ्यांचे जमलेल्या किंवा आयज जे पर्वरीच भागांतले उदक म्हाका दिसता शंकर बाब म्हणटात कोणी तरी म्हटलें पर्वरी भागांतले लोक कार्तिक खाली पर्वरी भागांतलेच लोक तर गोंय भरचे लोक आयज कार्तिक कुंडेकर म्हणल्यार कोण हो जाणा जावन आसा. हे कदाचित तो नॉर्थ गोवा जेटी अध्यक्ष जालो तेका लागून आसत पूण सगळ्यांत व्हडलें जें तेजें नांव जें जालें ज्या वेळार ह्या लोकांनी खापरेश्वर मंदिराचेर त्या झाडाचेर वडाच्या झाडाचेर आमचे आस्थेचेर जेन्ना आघात केलो आनी ठामपणे कार्तिक उबो रावलो तेच्या फुड्यान आनी कार्तिकाची जिद्द पळयात लढाई दिवन सरकाराच्या अगेन्स्ट लढाई दिवन देव खापरेश्वराक जे जाय आसलें ते तेणी कार्तिकाच्या वरवीं करून घेतलें आनी कार्तिकूय कितलेच जिद्दीन ह्या सगळ्यांच्या अगेन्स्ट उबो रावन त्याच जाग्यार ज्या जाग्यार तेजें मंदीर तेजें जें पवित्र झाड वडाचें झाड आसलें हें उखाडून उडयलें त्याच जाग्यार कार्तिकान आपले जिद्दीन आनी सगळ्यांच्या सहकार्यान थंय खापरेश्वराचें देवूळ स्थापन केलें पडतें देवूळ स्थापन केलें आनी हेका लागून कार्तिकाक फक्त पर्वकार न्हय तर आख्खे गोंयचे लोक जेंची आस्था धर्माचेर हिंदू धर्माचेर आनी खास करून खापरेश्वर देवाचेर आसा ह्या सगळ्या मदीं कार्तिक कुंडेकर हो परिचीत जालो. कार्तिकान राजकीय मळाचेर काम केलें. आतां तुमकां महानंद बाबान सांगला की पंच मेंबर झेडपी तो नॉर्थ गोवा झेडपी अध्यक्ष बऱ्यापैकी काम केलें. सामाजिक काम केलें. जेन्ना समाजाच्या मळार काम करतना सोसायटीत काम करताच पूण आपलो एक समाज म्हणून एक वेगळो आसता. हे समाजाक लागूनय तितलेच झोटोन तेंच्यांनी बऱ्यापैकी काम केलें. आमची रुद्रेश्वर रथ यात्रा आसूं किंवा रुद्रेश्वर देवळाच्या त्या टायमार हरवाळ्या शिवरात्रेक जाल्लो आघात आसूं
हे सगळ्या टायमाचेर जेन्ना थंय गरज पडली आनी सगळ्यांनी कमिटीन आसात किंवा रुद्रेश्वर भक्तांनी एक उलो मारलो की हरवाळ्या येवपाक जाय, म्हयन्याचे शिवरात्रेक आमी सगळे जमपाक जाय. थंय सगळे मुखार सगळेच आसले पण कार्तिकूय थंय मुखार आसलो. तेज्या उपरांत रथ यात्रेचो विशय आसा, थंय कार्तिक आसलो. तेज्या उपरांत फाटल्या दिसांनीच आमी एक सबंद जे इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह आहा गोंयभरचे, जे पंच, सरपंच, झेडपी किंवा काउन्सिलर हांचे पासत बैठक दवरली. प्रोग्रामाक तर सगळे आसता पूण जेन्ना ठरोवपाक लागून बैठक दवरतात ते बैठकीक कार्तिकाक म्हाका दिसता हांगासर गांजील मूड चाललेलो आनी ती बँडेज लावन कार्तिक ते बैठकीक उपस्थित आसलो. ताका लागून तेजी समाजा बद्दलची तळमळ आनी आपल्या समाजाक काम करपाची जिद्द ही दिसून येयली. म्हाज्या वस्तू सुद्दां आसलो जाल्यार म्हणपाचो बघून म्हाका हांगा दुखता, म्हणजे दोळ्याक त्रास हांव घरा कडेन न्हिदता. पूण कार्तिक न्हिदलो ना. कार्तिक ते बैठकीक डिस्कस करपाक प्रोग्राम कसो करचो हें ठरोवपाक लागून हरवाळ्या मंदिरान हांगासर उपस्थित रावलो. धार्मीक कार्य तर तेजे आमी पयलेच आहा. हांगासर जो फोटो सुद्दां दिसता हो धर्मस्थळा वयलो फोटो आहा. आनी तेणी सांगले पळय तेणी केल्ले देव खापरेश्वरा पासत वाव आसात हो आमी तेजो पयलो आसा. ताका लागून तिनूय मळ्यांचेर राजकीय मळार, सामाजीक मळार आनी धार्मीक मळार हे कार्तिकान काम केल्लें आहा. आनी तेज्या पासत आमी गोंयभरचे लोक आनी खास करून भंडारी समाज ताका आयज आमी हांगासर आर्गां ओंपतात, तेजो उगडास करता. कार्तिका सगळे मनीस हे समाजान परतून घडचे अशी म्हणून देवा कडेन एक मागणी मागतात. आमी ह्या संवसारांत चड दीस रावपाक कोण हांगासर परमनंट ना. एक ना एक दीस सगळ्यांक वचपाचें आनी आमकां हें अटल सत्य आहा आनी हें सगळ्यांक खबर आहा. बाकीच्यो गोश्टी कोणाक खबर ना. पूण केन्ना वयतले, कितें वयतले आमच्या हातीन ना, तें आमी देवाचेर सोडलेलें आसा. पूण समाजा पासत कितें तरी बरें कार्य करून वचप, जेणे करून गेल्या उपरांतूय परतून तुजो उगडास त्या व्यक्तीक येवप, त्या सोसायटीक येवप अशें आमी कार्तिकाची एक प्रेरणा घेवन हें फुडें काम चलोवया. हांव कार्तिकाच्या परिवाराक हे अकाळी येयल्लें दुख्ख सहन करपाची देवा कडेन ताकद मागता. तेंच्या परिवाराक देवान शक्ती दिवची अशें मागता आनी देव बरें करूं. स्वर्गीय कार्तिक कुंडेकर हाका श्रद्धांजली दिवपाक आसा. कार्तिक कुंडेकर आनी म्हाजो आमी जिल्हा पंचायतीन आमी एक्स ग्रेड्युएट आसा. आमी बरोबर काम केलें. त्या टायमार तेन्ना म्हाजो संपर्क येयलो आनी जे आमी 25 झडपी निवड जाले तितून हांव सिनियर आसलो आनी कार्तिकाचो तेन्ना एक तेन्नाच आमचो एकठांय जाले आनी तेजें नांव पयलें जिल्हाध्यक्ष हे फुडें येयलें जिल्हाध्यक्ष जालो. मागीर तेजे बरोबर सतत रावन आमी काम करताले आनी इतकी जवळ जाली आमची की कितें काम झडपीचें करता आसतना म्हाका दिसता आमी अशें करूया तशें करूया आनी अशें करून आमी तें कामां सुद्दां आमी एकठांय रावन फुडें व्हरताले. आनी जशें आमी काम फुडें व्हरता तशें आमची जर खंयच्या मतदारसंघात वचपाक जाय गिरीश नियम अशें थंय आमी अशें वचून आमी एका दिसांनी इतके आमी 25 जाणां प्रेम अशें आमी वावरताले. तूं सुद्दां एक स्टडी करप बरोबर रावताले आनी त्याच बरोबर जी कामां करताले ती म्हाकाय एज आपलो सरपंच किंवा त्या प्रमाणे तेजे कडेन कामां हें करप आनी म्हाका तेणी म्हाज्या मतदारसंघात एक आमी कम्युनिटी हॉल बांदले. त्या कम्युनिटी हॉलाक तेणी त्या टायमार आपलो फंड म्हाका दिलो. आपलो फंड म्हाका दिलो 15 लाख तूं एडिशनल घे आनी काम कर. एक आमच्या वेळेचेर एक 40 समाज विश्वकर्मा समाज प्लस हितून एक आमी पयले वेळेचेर कम्युनिटी हॉल घातलो. बरें व्हडलें अरावंड 56 लॅक्स आनी तितून पयलो वांटो कार्तिकाचो जाता. भुमिकेचें सुद्दां करता आसतना कार्तिकाचें आनी शेवट पर्यंत हांवें कार्तिकाचें नांव घेतलें. उद्घाटन सुरू जालें त्या टायमार
मागीर ती आमकां लागलो ना आमी सांगलें आनी कितेंय जालें तर म्हाका तें करता पयलो आपल्या फाटल्यान सुद्दां गिरीश दिला तें जावपाचो अशें तो हें करता पूण शेवटी कितें आसता नशिबान तें हें जाता म्हाका शेवटी मेळोंकूच ना पूण तेणें शेवट पर्यंत म्हाका हें केलो की बाबा कितें जावपाकूच जाय जेन्ना तिकेट दिवपाची आतां परत सेकंड टायम तिकेटीचो इशू जालो तेन्ना म्हाका आमकां तिकेटी हें केली आमचो लेडीज गेलो त्या टायमार सुद्दां म्हाका खूब प्रेजर जालें कितें जालें आनी सदांच उलोवप जालें आनी केन्ना आमी मित्र कशे आमी भावताले बरोबर हातान घेवताले आनी म्हाका तें खावं नाका हें खाल्लें तें खाल्लें पांय येवना म्हाका ना तरी ना म्हाका तें खावं नाका म्हाजो जर्नी आसा ताका विचार ते घालतात कितें सांगलें जाल्यार कशें आयकना आनी हांव म्हणजे हेल्थ सांगला मागीर गोंयांत अशें पूण अशें तेजें कार्य आमच्या बरोबर बरें जालें आनी तो खरेंच आपलेशें देवस्थानांत तें खूब झडलो तेणी बरें कितें तरी जालें हांव पूण शेवटी ती सर्फींग जाली म्हाका तेणी लास्ट तो आपलो हें सांगता जालें जालें कित्याक सर्फींग कितें काय तें हें जाल्लें तेका पूण हांव सांगपाक लागलो केअर देवाची केअर रिस्पॉन्सिबल पण अशे पद्दतीन आयज तो देवाक गांवांत अशें हें जालें आयज हांव तेका ताचे देवान तेका तेज्या आत्म्याक शांती लाव आनी तशेंच तेज्या कुटुंबाकूय हांव देवा कडेन मागता की तेका बरे भशेन देव बारा दीस सांगता सांगता खूब दुःख दिसता आयज ताका झेडपी लेवल करून तेन्ना ताची फाटलीं 5 वर्सां आमचो जेन्ना वावर गेलो तेन्ना म्हाका अशें दिसूंक ना की पयलीं लोकांक आसल्याची कमी आसता तशी झेडपी लेवल वावर गेलो आमचे जे केळी सेक्टरचे झेडपी आसले जे लेडीज झेडपी आसले तांकां सपोज गाडी सुद्दां ना जाल्यार रातच्या टायमार सुद्दां लेट जालो जाल्यार पावोवपाक स्वता ड्रायव्हराक धाडटलो आनी आपूण बसीन जाल्यार सोडून दिल्यार म्हणून आमकां सांगपी असो आमचो झेडपी मेंबर तारपी आयज तेणी तिका समाजा खातीर केलां तें कार्य खूब मोठें आसा तेणी केन्ना अशें पळोवंक ना बाबा म्हाजे काय 10 रुपया आसा म्हाका म्हाका सांगा पणजे वचपाक जाय पूण थंय फ्रेंड येयलो ताका 10 रुपयाची गरज पडली जाल्यार तेणी ते 10 रुपया ताका दिले आनी आपूण पणजे जीत मागून गेलो अशें कार्य करतालो जेन्ना कार्तिक बरो जालो तेन्ना म्हाका फोन केलो तेणी आपूण बरो जालें आनी इलेक्शनाच्या प्रचाराकूच भिराना कांय ना आनी सहज लागलो म्हणटा तुजें केअर केलें तूं कितें भशेन हांगा जालें चिंतता सहज ताका म्हणटलें तेन्ना म्हणलें बऱ्या दिसांनी म्हणटलो आपूण कितें बरें वायट जालें जाल्यार मातसो लक्ष दी इतलेंच तेणी म्हाका त्या टायमार सांगलेलें पूण जेन्ना आमी फिवराक गेले जाल्यार फिवराक सोडले जाल्यार आमकां खूब सांबाळून घेतालो कोणाकूच कितें अशें राग येयलो सडनली तो उलयतालो पूण म्हजें मन सारकें निर्मळ आसलेलें अशें आमकां खूब हेल्प करतालो अशें आमचो एक संतांचो अभंग आसा जो आवडे सर्वांना तोची आवडी देवाना तशेंच जाल्लेलें आसता श्री कापेश्वर देवा कडेन मागता की हे जे दुख आमचे आनी तेजे फॅमिलीचे जे येयलेले आसा ते रिवरायड करपाची देव कापेश्वरान तेजे फॅमिलीक ताकद दिवपाची तशेंच तेज्या आत्म्याक शांती लाभो अशें हांव मागता देवा कडेन सगळ्यांक देव बरें कार्तिक आमचो मित्र हो सदांच खऱ्या मनापासून सोशल वर्कर आसलो राजकारणांत जरी आसलो जाल्यार चडसो दिसता म्हळ्यार तूं प्रामुख्यान कार्तिकाचें पळय जाल्यार कार्तिक बरो समाज कार्यकर्तो आसलो तशेंच आतां भाईन सांगलेल्या प्रमाणे मनानसून कार्य करपी आसलो आनी कॉमन मनशाच्या भितर कॉमन मनशाक कितें जाय तेची जाण घेवन ज्या प्रमाणे आपल्या पासून जें कितें जाता तें जाता तें प्रामुख्यान फुडाकार घेवन करून दिवपी आनी सर्वसामान्य मनशाक पावपी आनी सदांच पॉझिटिव्ह विचारांचो की कितें तूं
कसलो प्रश्न तिकडे घालपाक नको हें करया रे करया मरे भाई सांग मरे भाई कळ्ळें सदांच पॉझिटीव अशा वेव्हारान आनी आचरणान तेणी संवसारान आपली एक वेगळी छबी दवरून गेलो. हांव मागतां की तेज्या आत्म्याक शांती मेळो आनी तेजी फॅमिलीक हे येदे व्हडले दुख्ख सहन करपाक शक्ती दिवं. आयज कार्तिक बाबांच्या वडिलांक अशी पाखरे येली आनी स्मृती फेरुनी जाते. दिवळी कार्तिक म्हणटाच लोकांक तुमच्या विचाराचेर आपणटा. कार्तिकाचे बालपण सगळे आमी पळयल्ले आसा आपल्या गांवांत सकाळी. पूण जेन्ना कार्याच्या वयाचेर सर्व सामान्यान विसवत रावप. जेका रांजले गांजले जास्ती म्हणीच वापरली म्हणजे एक एकट्याक जो 2 महिन्यांचा जवळ आसा ताका तो फायनान्शियल जो पावपाक तो म्हाका सामान तो कमी पडटालो. असो हो कार्तिकाचो सगळ्या गांवांत विसवण करून फुडले कालावधीक आमी जो ताका झडपी सदस्य घडोवन हाडले. त्या वेळाचे अध्यक्ष पदाच्या वेळाचेर म्हाका दिसली की तेणी जो खुबश्यो वाटणेचो जो हे केलो ताका लायलो तो अशा प्रमाणे की आमकां सुद्दां कमी पडटा. इतके स्पिडीन आनी अशा प्रमाणे काय म्हणजे मन मोकळें आसलें हे तेजे अशा वेळाचेर कार्तिकाच्या आत्म्याक देवान शांती दिली आनी तेज्या कुटुंबाक ह्या दुख्ख सहन करपाक देवान शक्ती दिली. कार्तिक आमचो असो जायतो आयलो सदांच ऑन द गो केन्ना रावनासलो. केन्ना चाये करायचे तेन्ना ते भजी भाजी म्हाका दितालो आनी तेन्ना पयशे नासले कित्याक म्हणटा पूण जेन्ना आमचो विशय आयलो हांव मुद्दम दोन कित्याक घेतलें लांबटा घेतलें मागीर हांवें आनी कार्तिक बर्डेच्या संजय बर्डेचें इनॉग्रेशन आशिल्लें व्हडलें आनी नेमको त्या दिसा रवी नायक आयलो इनॉग्रेशन करपाक संजय बर्डेचें. करता रवी नायक आपल्या भाशण मुलांक केलो. रवी नायकांनी सुद्दां कानार घातलें काडून कांय ताचे मुखावेलें आमी मोदी सगळे एक सायनींग कंप्लेन केल्या की बाबा आमकां हें वाडोवपाचें ना कांपोवचो देवस्थान कितलींशीं वर्सां जालीं ती देवस्थानां देवाची श्रद्धा आसा. आमी म्हणलें बरोबर आहा. मागीर कांय आमचे फ्रेंड चड करून आमी एक्टिविस्ट आमचे पिंड जो आहा तें एक्टिविस्ट केलें. त्या कांय एक्टिविस्टांक म्हणल्यार आमचो व्हडलो हांव म्हणटा हांवें भारतीय भाशेचें हांव कितें करया डोंट लायक स्मॉल कॅन्डिडेट थंयच्यान आनी ताज्या पयलीं कार्तिकांनी थंय एक सभा घेतली आनी ते सगळे पत्रकार 150 आसले. ती पयली मिटींग जाली. थंय कांय जावना म्हणल्यार तें सरकार घेवना. मागीर आमी सगळे एक्टिविस्ट करून टायम टू टायम कॅन्डल मशाल पेपराच्या माध्यमांतल्यान प्रेस कॉन्फरन्सी लास्टाक आमी सायबाक तेन्ना आमकां मानवी बँकाचे श्रीबाबू वळखली. थंय गेले आमी बरोबर 20 दिसांक गेले विमानान गेले. 2 दीस आमकां ट्रिटमेंट दिलो आनी